भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. देव बरो दीस आज तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं. आयचो दीस आशिर्वादाचो बेसांवाचो आनी कृपेचो जावन पावूं दी. फेब्रुवारीची 1 तारीख जावन आसा. सगळो फेब्रुवारीचो म्हयनो देव तुमकां वर्त्या सक्तें देण्यान फळान कृपेन बरो दी. तुमी हाता घाल्ली सर कामां तो सर्गीचो बाप पोंता पावूं दी. सगळ्या वायटांत साम 121:7 तुम्ही भायर वेता आसतना तुम्ही भितर वेता आसतना सर्गीचो बाप तुमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. साम 121:2 हर एका दिसा सर्गीचो बाप तुमकां आदार दिवं दी आनी बळ दिवं दी. प्रत्येक आयजाय चॅप्टर 40:29 आज तुमकां परतून तो सकत दिवं दी आनी तुमकां बळ दिवं दी. कित्याक आमचो देव सदांच आमच्या सांगात आसा. एक विस्वासाचे आपुरबायेचे 294 दिसाची ही वर्ती बासुणी आज जेजू आमकां जण एकल्यांक म्हणटा आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय. म्हज्या मागाच्यानू आज अपुरबायेचे उतार हे जावन आसा की आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय. पळय परतून म्हणया सगळे आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय. तुमगेर येवन रावोंक आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय. आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय. आमचो मोगाचो इश्ट सुमार वर्सांनी खंय म्हणी ह्या अमेरिकांतून गांवांत आयिल्लो वयस जाल्यार आनी म्हणटा की हांव फाल्यां तुमगेर येते आसा आनी तुमगेर रावोंक जाय म्हण आमकां भारी खुशी. म्हळ्यार 5 वर्सां उपरांत म्हजो अमेरिकेचो फ्रेंड गांवांत आयला. म्हजी वळख विसरनासतना आमगेर येता म्हणला ताणें. कितली सरबराय कितली खुशी. म्हज्या मोगाचेर आज जाकेवाक जेजू म्हणटा आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय. पळया म्हज्या मोगाचेर आज फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत तुका आनी म्हाका जाण एकल्यान जेजू म्हणटा आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय. आज म्हज्या मोगाचेर ती खुशी ते समाधान संतोष काय कित्याक जेजू स्वयं तुझ्या घरा येवन रावोंक आशेता. एक वाची आमी प्रत्येक तरां लूक चॅप्टर 19:1 लूक चॅप्टर 19:1 एक वाची. तो येरिकोन भितर सरन शहरांतल्यान चलोन वेतालो.
थंय जाकेव नावाचो एकलो सुकागर असो मुखेली आ. आणि दुडवादीक मनीस आसलो. दुडवादीक मनीस असतो. दुडवादीक मनीस जाकेव सुकागर जावन असतो. दुडवादीक मनीस जावन असलो. मुखार जेजू कोण म्हण पळोवंक तो बारीसा फळ्या हे दुडवादीक मनीस जेजू पळोवची आशा दुडवादीक मनुष्य जिवितां दुडवादीक मनुष्य जिवितांत जायते पटी म्हज्या मगचे न्हू खंयची खंयची आशा आसा. बस जाकेवाच्या जिवितांत जाकेव सुकागर जावन असलो आनी दुडवादीक ग्रेस्त मनीस असलो. ह्या ग्रेस्त मनुष्य जिवितांत जेजू पळोवची एक आशा आसली. मोगाचे न्हू ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान हर एक दीस हर एक घडी हर एक वेळ आमच्या जिवितांत जेजू पळोवची आशा आसूंक जाय. जावं फुरो पिक्चरां पळोवची आशा जावं फुरो मॉलांनी भोंवची आशा आसा जावं फुरो जावं फुरो पिकनिका वयची आशा आसा जावं फुरो विंगड आशा आमच्या जिवितांत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू पळोवची आशा जाकेवाच्या जिवितांत आसली. आनी पळय मुखार परतून देवाचे तो म्हणटा पळया प्रत्येक तरान जेजू कोण म्हण पळोवंक तो बारीस आशा येतलो. बारीस म्हणल्यार ही वर्ती आशा ताजे भितर आसा. जेजू कोण जेजू कोण जेजूचें नांव आयकलां. जेजू कोण जेजू म्हाका पळयची. दुडवादीक मनीस तो पयशे आसतो मनीस तो ताच्या भितरल्यान एक आशा अशी आसता की हांवें जेजू पळयची. जाल्यार तो कुडीन मोठो आसल्या कारणातीर जायत्या लोकांची खेट आसल्या कारणातीर ताका जेजू पळोवंक जावना. एक ग्रेस्त मनीस जावन जेजू वेची वाट खंयची म्हण कळीस जावन तो एक ग्रेस्त मनीस जावन एक रुमडीच्या रुकार तो सोडलो. पळया म्हणजे तेची आशा रुमडीच्या रुकार आनी रुमडीच्या रुकार रावन जेजू आपुरब्यान पळोवन इतली खुशी भोगतालो. आब्बा हांवें जेजू पळोवची आशा आसली. हांव दादोशी जालो समाधान म्हाका कित्याक आयज जेजूक हांवें पळयलें. जेजूक पळयल्लो कोण व्यक्ती म्हज्या मोगाचे न्हू तेजे भितर कितले निराशपण आसूं दी कितली अस्कतकाय आसूं दी कितले उणेपण आसूं दी कितली अडखळ आसूं दी जेजूक पळयलो व्यक्ती तो दादोशी जाता. कित्याक म्हळ्यार ताचे भितरले सगळे उणेपण अस्कतकाय इराराय बेजाराय ताका सोडून वेता म्हळ्यार स्वयं जेजू ताच्या भितर रिगता. जेन्ना जाकेवान रुमडीच्या रोगाक सकयल पळोवन जेजू इतली दादोसकाय भोगली की ताणें सडनली जेजू वयर पळोवन म्हणालो जाकेव सकलाय तुजी आशा म्हाका कळीत आसा. तुजी आशा तुजे भितर कितें आसा तें म्हाका कळीत आसा. त्या खातीर म्हणटा पळया म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 20 वर्स 1 किर्तनांत 20 वळी 1 पळया. आकांताच्या वेळार सर्वेस्परा तुका जाप दिवं जाकोबाच्या देवाचें नांव तुका राखूं आपल्या पवित्र स्थानांत थावन तो तुका मजत धाडूं आनी सियोनांत थावन तुका सांबाळूं. सगळीं तुजी बलिदानां तो मनान धरूं तुजी होम बलयो ताका मानूं. वळी 4 पळया. तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागोव तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागोव. कित्याक जाकेवाच्या काळजांत असली अत्रेक आसले की हांवें जेजूक पळयची. दुडू आसलो ग्रेस्काय आसली जाय जाल्यार सगळें आसलें जावं फुरो ताका जाल्यार ताच्या भितरल्यान अनेक आशा म्हाका जेजू पळोवंक जाय. जे रुमडीच्या रुकार सोडलो म्हज्या म्हाका जेजू म्हणटा जाकेव सकयल देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय. आपुरबायेची उतार पळया जावं फुरो तो सुकागर कितें लुटला जावं फुरो कितें बरें केलां जावं म्हाका कांयच कळीत ना जाल्यार हांगा म्हणटा की एक सुकागर जावन आसूं न्ही ते भितर जेजू पळोवची आशा. तो सुकागर जावन आसूं पयशे दुडवादीक मनीस जावन आसूं दी रुमडीच्या रुकार सोडलो आनी थंय तो जेजूचे तो दिश्ट लायता. मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत जावं फुरो कितलो वेळ आसलो जावं फुरो आमी फ्रेंड्स सर्कलांत एक गंमत मानना गी आज जावं फुरो आमच्या एक संवसारान नांव गी जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक म्हयने आयले गेले वर्सां आयली गेली आमी सेम नांव गी. आमचे बरी कितेंच परिवर्तनांतल्या बरी एकच रितीन आमी नांव गी. थोड्या पटी आमी भावार्था तावन सकयल पडोवन हांव गी जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू एक पटी भावार्थ उप जायल्या बरी जावन एकच पटी सकला पडोवन तातूंच आमी एन्जॉय कर नांव गी खुशालपण भोगून नांव गी. मोगाचे न्हू जाकेवाच्या जिवितांत दूड इम्पॉर्टंट नाही आसलो पयशे इम्पॉर्टंट नाही असले ग्रेस काय इम्पॉर्टंट नाही असले ताका दादोशी जाय आसले. दादोसकाय खंयची दादोसकाय जेवणा खाणाची नाही या भोंवची नाही ताका दादोसकाय जाय आसली
जेजू थंय ताका दादूसकाय जाय आसली. जेजू थंय एक सौ रावची दादूसकाय ताका जाय आसली. त्या किर्तनाक 20:4 म्हणटा की तुझ्या काळजाचे अत्रेक तो भागो. ओळी 21 ओळी 2 म्हणटा की तांच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय. तांच्या वांट्याने केले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. जितलेच प्रत्येक तरान जाकेवाच्या काळजांत असली असली आशा अत्रेक आसली की म्हाका जेजू पळोवंक जाय. एक पोटी आमची नदर साम 34:5 किर्तना 3:4 ओळी 5 म्हणटा की ताचे नदर लाया तुमचे मुखामळ परसाळटले. जाकेवान वयर तावन जेजूचे नदर लायली. जाकेवाचे मुखामळ मात्र न्हय सगळे एंटायर जिवीत परजळूंक सुरू जाले. मोगाचे न्हू आज तसलो भावार्थ ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आसूंक जाय. हो म्हयनो आशिर्वाद असो, हो म्हयनो बेसांव असो, हो म्हयनो कृपेचो जावंक जाय. आज थावन आमी जेजू पळोवची आशा म्हज्या आनी तुज्या काळजा भितर आसूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू जायते पोटी आमी आमकां देवसार फसयता. देवसार म्हण म्हाका पळय, म्हाका पळय. आज सोराचे म्हणटा म्हाका पळय आनी सोडी सवय म्हाका पळय. संवसार गम्मत आसा ग्रीनरी ग्रीनरी ग्रीनरी. आज म्हाका पळय. वरान वरान उलयत राव म्हाका पळय. संवसार आज म्हाका पळय म्हण देवसार बुलयते आसा. आज जाकेवान जेजूक पळयले. जाकेवाचें जिवीत परसळूंक सुरू जालें. जाकेवाच्या काळजांत नातली समाधान ती जेजून ताच्या काळजांत दिली. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू जाकेवाचें जिवीत एक नंदनसे जालें. आनी आज ह्या घरान साल्वासांव लाभला म्हणून जेजू म्हणटा. जाकेव म्हणटा की आसल्यान हांव दुर्बळान दिता. एका वांट्यान कोणाचे लुटले वयसला 3 वांट्यान तांकां फारीक करता. जेजू म्हणटा आज आज ह्या घरांक साल्वासांव लाभला. मोगाचें न्हू ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात जेजू म्हणटा पुता रॉयस्टन तुज्या घराक साल्वासांव. पुता जेनिफर तुज्या घरांत साल्वासांव. पुता रॉबर्ट तुज्या घरांत साल्वासांव. जेजू आयला म्हाका आनी तुका साल्वर करूं. त्या खातीर आज अपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा की तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागोव आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सफळ करूं. एकडी तुमचे हात उक्ते दवरा. म्हज्या फाटल्यान जणकली हे उतार सगळीं सांगात म्हणून म्हणा. सगळे अपुरबायन म्हणा कितें गरजो आसा. जांफ्रो ह्या म्हयन्यात जानेवारीचो म्हयनो जांफ्रो 2024 सगळो जानेवारीचो म्हयनो तुजो फ्लॉप जाला. निराशपणान अस्कतकान गेला. थोड्याचो जानेवारीचो म्हयनो भक्तीपणान मागण्याच्या स्पिरितान गेला. आज आमी माग्या म्हज्या फाटल्यान म्हणा सगळे साम चॅप्टर 20:1 अकंतच्या वेळार सर्वेस्पर अकंतच्या वेळार सर्वेस्पर तुका जाप दिवं. अकंतच्या वेळार सर्वेस्पर तुका जाप दिवं. अकंतच्या वेळार सर्वेस्पर तुका जाप दिवं. अकंतच्या वेळार सर्वेस्पर तुका जाप जाकोबाच्या देवाचे नाव जाकोबाच्या देवाचे नाव तुका राखो. तुका राखो. जाकोबाच्या देवाचे नाव जाकोबाच्या देवाचे तुका नाव राखो. तुका राखो. आपल्या पवित्र स्नानात थावन आपल्या पवित्र स्नानात थावन तो तुका मजत धाडो. तो तुका मजत तो तुका मजत धाडो. तो तुका मजत आनी सियोनात थावन आणि सियोनात थावन तुका सांबाळो. तुका सांभाळो. सगळी तुझी बलिदानां सगळी तुझी बलिदानां तो मोनान धरो. तो मोलान धरू. तुझी होम बलियो तुझी होम बलियो ताका मानो. ताका मानो. तुझ्या काळजाचे अत्रेक तो भागोव. तुझ्या काळजाचे अतिरेक तो भागो. तुझ्या काळजाचे अत्रेक तो भागोव. तुझ्या काळजाचे अतिरेक तो भागो. आणि सगळं तुझी येवजण्यो सफळ करो. आणि सगळे तुझे योजने सफळ आणि करो. सगळं तुझी येवजण्यो सफळ करो. आणि सगळे तुझे योजने सफळ. तुझ्या काळजाचे अत्रेक तो भागोव. तुझ्या काळजाचे अतिरेक तो आणि भागो. सगळं तुझी येवजण्यो सफळ करो. आणि सगळे तुझे आणि सगळं तुझी येवजण्यो सफळ करो. आणि सगळे तुझे योजने सफळ आणि करो. सगळं तुझी येवजण्यो सफळ करो. आणि सगळे तुझे योजने सफळ करो. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. या फेब्रुवारीच्या महिन्यांत या फेब्रुवारीच्या महिन्यात सदांच तुझे मुखामळ पळोवंक सदांच तुझे मुखामळ पळोवंक म्हाका कृपा लाभय. म्हाका कृपा हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाचें गायनान भाग घेवन जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी आयकवया.
सोरो मोकाळजान पेटो नासो सासन पासो तुरो जेजू मुजो राय आनी तोच मुजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजे काळ आनी तोच म्हजे त्राण जियेना हाताचे विणे जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजे काळ आनी तोच म्हजे त्राण जियेना हाताचे विणे तुझो पुरो सोम्या तुझो पुरो इश्टे गुण जीव दिलो तुझो पुरो भुय्याता सोरो सोम्या भुय्याता सोरो मोकाळजान पेटो नासो सासन पासो तुरो प्रेज द लॉर्ड ब्रदर हांव कोडळतान उलोवचें टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक बॉक्सांनी मागता ब्रदर प्रकाशाची मागणी 2 वर्सां हांव आयकता आनी यूट्यूबार हांव डेयली मागण्यांत पार्टिसिपेशन करता म्हाका प्रेग्नन्सी खातीर हांव पेटिशन धाडिल्लें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें हांव केदांनी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनत ताल्लें म्हाका मार्चांत प्रेग्नन्सी रावलें म्हाका खंयचीय कॉम्प्लिकेशन म्हणजे लग्गी येनातलें बरी म्हाका प्रोटेक्शन कर जेजू म्हूण हांव मागतालें बट म्हाका 7 मंथांत स्कॅनिंगांत काडलें म्हाका प्लाझंटा प्रिविया आसा म्हण प्लाझंटा प्रिविया म्हळ्यार तें प्लाझंटा आहलें सकयल आसता नॉर्मल डिलिव्हरी जावंक जायना बट कंप्लीट बेड रेस्ट कानगेजे म्हण केद्दाळेय ब्लिडींग जावंक शकता म्हण म्हाका ऑक्टोबराच्या 22 सडनली सकाळी उठले तक्षण ब्लिडींग स्टार्ट जालें घरा कोणी नातली म्हाका काल खरी जे म्हणून कळोना इमिडियटली म्हज्या न्हवऱ्याक हांवें फोन केलें न्हवऱ्यान टॅक्सी पुरो अरेंज करन म्हाका इमिडियटली डॉक्टरान सांगलें ब्लिडींग स्टार्ट जातानंत हॉस्पिटलाक येयचें म्हण कित्याक म्हळ्यार तें मोडलें रिस्क म्हण तक्षण हांव हॉस्पिटलाक गेलें म्हाका एडमीट करन कानगेलें पोर ऑब्जर्वेशनान दवरलीं म्हजें ब्लड डोनेट जाल्लें तशें तांणी पुरा ब्लड ट्रान्समिशन पुरा केलें मागीर म्हाका 1 मंथ हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लें हांव डेयली मागणी करतना आयकतालें आनी हांव पेटिशन घालीं ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव रिपीट करतालें म्हाका म्हज्या लायफान तांणी म्हाका केदींच म्हाका खंयचें कॉम्प्लिकेशन जायना टिल डिलिव्हरीनुसार म्हाका ब्लिडींग जायनातलें बरें राख जेजू म्हूण मागतालें म्हाका जेजून ब्लिडींग जायनातलें बरें राखलें आनी नोव्हेंबराच्या 22 म्हाका सी सेक्शन केलें सिझरींग जालें हांवें चरक्या भुरग्याक जल्म दिला हांव जेजूक मस्त थँक्स सांगता धन्य देवाक अर्गां भेटयता थँक्यू जीजस प्रेज जीजस लव यू जीजस ग्लोरी जीजस वर्शीप यू जीजस प्रेज द लॉर्ड हांव मुंबयतां आलीस उलयतां हांवें म्हज्या पुताच्या सेरिके खातीर म्हज्या नातीक डाक्टरान ऑटिझम आसा म्हणून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी बोवाट्यान ते देवाचें उतर रिपीट करूंक सुरू केलें आनी आतां म्हज्या पुताक बरी सेरीज जाली आनी म्हज्या नाती थंय मस्तू इम्प्रूवमेंट आसा इतली व्हडली आजापा म्हज्या जिणेंत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाचेर दराळ आशिर्वादां आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस हालेलुया जीजस Psalm 121 जण एकले सांगात उसारया आनी हांगा चिडून टेस्टिमोनी आमी आयकुया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना
ना इस्रायलाचो राखणो निदानाचे मेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवली दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ आज तूं भायर भितर वेता आसतना तूं रचलो देव तुका राखता आनी सांबाळटा जांफरो आज डॉक्टर ऑपरेशन आसा म्हणला किमो दिवंक आसा म्हणला जांफरो तुजे सगळे ब्लड चेकअपाचो रिपोर्ट येवचेर आसा जांफरो तुजी बायली विजा आसा जांफरो तूं पळयणारी जावन आसा जांफरो आज तुजो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो परतून दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया हालेलुया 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 हांव गोंयांतसान उलयतां आनी हांव म्हजी दोन टेस्टिमनी दिवंक सोदतां पयल्या सुवातेर हांव दोनया देवाक आर्गां आनी दिनवासतां तशेंच हांव दोनया देवा लागीं माफी मागतां म्हजी टेस्टिमनी दिवंक वेळ केल्ल्या खातीर म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा म्हजो भयणीचो घोव कुयट काम करता आनी ताका अकस्मात हार्टां आयलें आनी आमकां 2 दिसांनी कळलें जेन्ना आमकां खबर मेळ्ळी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पेटिशन घालें आनी म्हाका थिंगा वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी तें हांव आनी म्हजी भयण तांची कुटूंब रिपीट करीत रावलीं आनी तो रोखडोच 2 दिसांनी बरो जालो आनी ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येयले ह्या खातीर हांव दोनया देवाक आर्गां आनी दिनवासतां तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हाका वर्सा 12 म्हयने थंडी जाताली जितली भर जाता तितली परत जाताली आनी हांवें जायती वखदां केली कांयच गूण जावंक ना म्हाका लोकां मदें भोंवल्यार पर्यंत लोक म्हणटालो तुगे आनी थंडी बरी जावपाना म्हूण तुगे वर्सा 12 म्हयने सदांच तेंच म्हूण पूण हांवें जेन्ना हांव डिवायन मर्सी रितीर आयकतना जायत्या लोकांच्यो टेस्टिमनी आयकिल्यो थंडे लागून आनी हांवें बी पावाट्टान पेटिशन घायलें आनी डिवायन मर्सी टिमान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव भावाट्टान मागत रावलें मागीर थंडी केन्ना बरी जाली ती म्हाका कांयच कळोंक ना विनिगरा पर्यंत हायल्यार म्हाका थंडी जाताली पूण आतां म्हाका विनिगर आहा थंडी कितें आहा थोंडें कितें आहा कांयच जायना म्हाका देवान हात लायल्या खातीर येदी व्हडली म्हजे सगळे मिलाग्र केल्ल्या खातीर दुनिया देवाक काळजासान खोलायतान आर्गान दिनवासता थँक्यू जिजस थँक्यू लॉर्ड थँक्यू होली स्पिरीट तशेंच थँक्यू म्हणूंक सोदतां ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमचे पासत मागलो देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तांच्या कुटुंबान सदांच बेसांवांनी भरूंक आनी देवाचें उतर परगटूंक देवान तांकां बऱ्या भलायकेन आनी बरी भलायकी तांकां सदांच दिवं म्हूण दुनिया देवा लागीं मागता थँक्यू. Hi Divine Mercy team, I'm calling from Canada. My first testimony is about my mom. She had dental issues since 10 years. She was not able to chew or eat her food properly, and I had sent a petition to the Divine Mercy team. They gave me the word of God which we were repeating continuously, and now she had to do her surgery, and then her dental issue has got resolved, and now she can eat and chew her food properly after 10 years. My second testimony is for my husband. He had a backache and loose motions, so I had sent a petition to the Divine Mercy team, and I was continuously repeating the word of God, and by grace of God he is doing well. My third testimony is for my sister for her safe delivery, and she gave birth to twins, and both my sister and the baby boy and baby girl are doing well, and we have come closer to Jesus by being a part of the Divine Mercy prayer, and there have been God has blessed us in every small or big ways, and I thank and praise you, Jesus, for that. I thank Brother Prakash and Divine Mercy team for continuously praying for us and bringing us closer to Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्या न्हू प्रत्येक तरान आज किर्तनान 20 वळी 1 थावन 9 मनशां घरा बऱ्या रितीन वासा सगळो म्हयनो देव तुमच्या काळजाचे अत्रे बागोवंक तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी दैवी सक्तेन तो भरूं एक घडी आमचे दोळे धांपया. प्रत्येक तरान माग्या म्हज्या मगाच्या न्हू हो म्हयनो
जेजू आमकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भरूं दी. आमचे उण्या पळोवन आमची अस्कत काय आमची इराराय आमची अडकळ्यो संपूर्ण आमचे तन पयस आसूं. सोम्या तुज्या दैवी सक्तीन आमकां भर. हाताकल्ली कामां पोंता पावय. आमचे उण्या पळोवन आमची अडकळ्यो आमची इराराय आमची बेजाराय पयस कर. कोणेक हॉस्पिटलान आसा ऑपरेशन आसा कोणाचें कोणे भायल्या वचून ट्राय करते आसा विजा येवचेर आसा म्हणला हे सगळे समस्यो इराराय बेजाराय तुज्या आतां समर्पण दिता. तुजी दैवीक काको तुज्या भुरग्यांचे देवय तुज्या रक्तान नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसावानी ब सगळ्या वायटता निवार म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी विशेष मांडावळ जावन आसा. आज ब्रेसराचो दीस जावन आसा. प्रत्येक दनपारा 12 वरां 6 वरां पर्यंत विशेष पवित्र सक्रामेंताचे आराधन विनवण्या खातीर 6:30 7 मे 7 ते 9:15 वरां पर्यंत विशेष आराधन भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी म्हयन्याच्या पहिल्या ब्रेसराचे विशेष आराधन जावन आसा. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. तशेंच फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा सकाळीं 10 वरां 3 वरां पर्यंत सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल. त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळीं अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन सकाळच्या वेळार हांव त्या सुवातेर आसतलो. सांजेर विशेष मांडावळ जावन आसा अशोक नगर प्रत्येक थरान मँगलोर जावन आसा. प्रत्येक थरान सेंट डॉमिनिक चर्च अशोक नगर मँगलोर त्या सुवातेर म्हणजे सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत विशेष एक मंडळ ओपन आउटरीच जावन आसा. जण एकल्यांक आपोवणें आसा. त्या खातीर म्हज्या पिडेवंतां घरचे वंतां भुरग्यांक तरणाट्यांक 4 ते मिसाचें बलिदान 4 ते अर्घ वाकाणी मिसाचें बलिदान तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू शिकोवण आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमी आमची रेसिडेन्सी रिटेड आसा. रेसिडेन्सी रिटेडचो नंबर जावन आसा 922 694 8264. म्हज्या पयल्याच्या नंबराक कॉल करिनाकात. आतां नवो नंबर जावन आसा 23 24 25. ऑलरेडी अनाउन्स करचे पयलीं आमचे सिटी बूक जालात. इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिटेड जावन आसा. त्या खातीर थोडीच नांवां आसा. त्या कारणा खातीर वेगळी तुमची नांवां ह्या वॉट्सॅपाचेर दाखल करा नाजाल्यार क्विकली कॉल करा. प्रत्येक तरां ह्या रितीन भाग घेया. आमची भितरली सगळी आमचे भितरले काळज सुकाय जेजू पेकोवन दी आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त करूं दी. तशेंच हांगा नंबर घालात आमी त्या नंबराक मात्र तुमी कॉन्टॅक्ट करा नाजाल्यार वॉट्सॅप करा. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगाच्या नंबरा शिवाय कोणी तुमकां कॉल करून डिवायन मस्जिदान कॉल आयला म्हणल्यार तुमी 9702957091 कॉल करून तुमी विचार येत. आनी एक कॉलिंग नंबर आसा. एनी टायम तुमी कॉल करून तुमच्या मागण्याची गरज तुमी उसार येत. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू डिवायन मस्जिदच्या नांवार कोणीय तुमच्या घरा येता जाल्यार तुमी 97 तुमी कॉल करून विचारयात. कित्याक म्हळ्यार आमची एंटायर टीम कोणाच्या घरा वचना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू मागया आमी हर एक दिसा कित्याक फेब्रुवारी आनी मार्च जायत्यो रिती आसा. हर एक कन्वेन्शना खातीर रिती खातीर मागा. देव तुमकां जण एकल्यांक हे फेब्रुवारीच्या म्हयन्या आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी भरूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मँगलोर तावन उलोवन आसा. 6 म्हयन्या पयलीं म्हाका TB आसा म्हूण कळोवन आयिल्लें आनी हें कळयल्या वेळार हांव म्हजें एग्जाम बरोवन आसली आनी हें कळयल्ल्यान हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पेटिशन घाल्लें. आतां 6 म्हयन्या उपरांत दीस आनी रात देवा कडेन मागल्या उपरांत म्हजो रिपोर्ट नेगेटीव आयला आनी हांव संपूर्णपणान गूण जाल्या. देवान म्हज्या जिणेंत ह्या केल्ल्या बरेपणा खातीर हांव ताका काळजांत हांव निर्गां दिता आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. सगळे काळजान देवाक अर्घा जावं महिमा जावं स्तुती जावं ओगळाव. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या पुता पासत काम ना म्हणून सांगलेलें आनी ताका पेटिशन धाडलेलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करीत रावलीं आनी अखेर 1 वर्सान पर्यंत म्हज्या पुताक काम मेवलें आनी तो आतां कामार पावला. त्या खातीर हांव देवाक दिनवासता, देवाक अर्घा दिता, देवाची महिमा गायता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव
मंगळूरतावन उलयतां. म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर 4th स्टेज म्हणून कन्फर्म जाल्लें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जफानिया 3:17 निर्गमन 14:14 मन्नू 21:31 दिल्लें. हें हांव म्हज्या कुटुंबा सांगाता सदांच तेर्स वेळार आनी टायम आसतना रिपीट करतलें. तशें एका 2 3 वरांच्या मग्न वेळार पाद्रबान एकल्याच्या गोमटीच्या सायडीचें फळ जेजून आपणून गूण केला म्हूण सांगलें. तशें 2 दिसां उपरांत पळयतना म्हजें गोमटीचें फळ मायाक जालें. तशें हांव जेजून म्हाका आपणून गूण केल्ल्याक अर्गां दितां आनी आतां म्हजो ब्लड रिपोर्टूय बरो आयला. आनी एक साक्ष म्हज्या पुताची, हांवें म्हज्या पुताक लंडन वचूंक विजा एप्लाय करतना पिटिशन घाल्लें. ताची विजा बऱ्या तरान येवन पावली आनी आतां पुर्तो लंडनाक बऱ्या तरान वचून पावला. इतल्या व्हडा अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमयन जेजू, ओगलाप तुका सुमयन जेजू, वंदन तुका सुमयन जेजू. आनी हे मागणें चलोवन व्हरच्या डिवायन मर्सीच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देवाची दराळ बेसावो मागतां. आनी पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आनी कितें बरोवन सगळ्या संवसारांत तांचें मिसांव काम मुंदरान व्हरून दीत तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक देव बरें बळ भलायकी दिवन दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका सुमयन जेजू, ओगलाप तुका सुमयन जेजू, वंदन तुका सुमयन जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक शेतां. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या काळजांतावन पाश्चाताप पावतां. म्हज्या भावाक बरें काम मेळूंक हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव सदांच तें रिपीट करनासलीं. म्हज्या भावाक देवान बरें काम फावो केलां. देखून जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच जेजून म्हाका भुरग्याचें देणें फावो केलां. जेजूक सांव अर्गां, मान आनी होगलाप. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.